बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमी सगळीं गायन करुया. I 32, page 190, 135. तुजी पवित्रताय, तुजी पवित्रताय सुर्यावरी फांकता, तोरी हांवें तुका ओकमान केलो देवा, मोगूस म्हाका सायबा. मोगाला जेजू, बापाची येवजण मांडून घेवन तुवें मनशा सैम घेतलें. पातोक मात सोडून मनशा गतीन तूं जियेलोय. बापाची खुशी वळखून आनी ताच्या मोगान रावून आमा मनशाची तुवें सोडवण केली. बाप आमचो कितलो मोग करता तें तुवें दाखोवन दिलें. तुज्या कोश्टा मरणां आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं बापाच्या शीम मेर नासलेल्या मोगाक तुवें साक्षी दिली. आज ही कुर्साची वाट तुजे बरोबर आमी तांकतना व्हडपण आनी गर्व सोडून तुवें केलां तशें आमी मोगान एकामेकाची सेवा करून आमकां तुजे कृपेचो आदार दी. आमेन. पयलें स्थान. जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. पोरणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. ताचेर बाबार ठेवतात त्या दर एका मनशाक जो केन्नाच नाश जावंक पावना, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. नियाळ. पिलाताक जेजूचें कसलेंच पातक मेळोंक ना, तरी पूण ताणें आपली पदवी सांबाळूंक ताचेर फर्मोण मारलें. जेजून आमच्या मोगा पासत सोंसणिकायेन तें आपणाचेर घेवंक राजी जालो. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचें जिवीत न्हयच आमचेच पासत जिवंक, पूण दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत आमी वावरूंक आमकां शिकय. दुसरी आमचेर फॉर्मोण मारतात तेन्ना लेगून मोगान तें सोंसूंक आनी दुसऱ्यांक तुजे सरशीं ओडून हाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय आसा. वस्त्रा मध्ये सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे, देवाची माय, आमा आपल्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकळूत आमची कोर सोमया. काकळूत आमची कोर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरणिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. कोणाक म्हजो पातलाव करूंक खुशी आसा जायत जाल्यार ताणें आपल्याचेच खुशयेची वाट सोडची, दर दिसा आपलो खुरीस उखलचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. नियाळ. जुदेवांनी जेजूच्या खांदार खुरीस दिलो आनी आमच्या मोगा पासत ताणें तो वेंगयलो. निरोपराधी आसुनूय जेजून कांयच उलय नासतना ह्या खुर्सा वरवीं आमची सगळीं पातकां आपणाच्या खांदार घेतली आनी बापान दिल्ल्या वावराक विस्वाशी रावलो. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या काळजाचें दूख, गाय, उणेपण, असुकतायो एक खुरीस कसो आमच्या खांदार घेवन तुज्या फाटल्यान येवंक आमकां आदार दी. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्विस ठांय सा वस्त्रामध्ये सदैव सदैव चुपूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माय, आमा पियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट धोणीर पडटा. पोळणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. कित्याक जितलो हांव उस्कोत तितलो हांव क्रिस्ताचे शक्तीन शक्तिवंत. नियाळ. जेजू आपल्या खांदार आमचे पातकाचो बारादीक खुरीस घेवन कालवाराची वाट चलता. खुर्साच्या बारान पयले पावट तो दोडणीर शेवटता, पूण ओसोतकायेक लागून तो थंयच रावना. आपलो खुरीस घेवन उठ्ठा आनी फुडली वाट तांकता. मागणें. मोगाळा जेजू, म्हज्या उण्या बावार्थाक तुजो आदार दी. म्हज्या असक्तायेन तुजें बळ परजळ अशें कर. हांव चुकून सोकला पडटा तेन्ना पर्यान तुजेर नदर घालून नव्यान उठूंक म्हाका घट्टाय दी. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वीस पोच ठांय आसा वस्त्रामध्ये सदैव सदैव झुपूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माय, आमा पियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तुजी उतो तोराय मळबा परस उंचली तरी हांवें तुका अपमान केलो देवा, बोगोस म्हाका सायबा. चवथें स्थान. जेजू आपल्या आवयक पेट्टा. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. तेन्ना मारयेन म्हटलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजी सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. नियाळ. आपल्या पुताच्या वळवळे पळोवन मारयेक खूब दूख भोगली, पूण तिणें देवा बापाक होय म्हणलेल्या त्या उतराक जिवितान पालोवंक ती काळजीदार जाली. जेजूच्या कोश्टांनी तिणें ताका सांगात दिलो. मारये भाशेन देवाची येवजण आमचे सोवे वळखून ताचेरूच पातयेवन जिवंक सायबीण मायन जावं आसा आमकां एक खालतिकायेचो नमुनो. मागणें. मोगाळा जेजू, जिवितांत जेन्ना आडखळी, प्रश्न, निराशीपण येता तेन्ना मारये भाशेन तुजेरूच पातयेवन सगळ्याक मोगान फुडो करूंक आमकां तुजी कृपा फाव कर. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठांय साव श्रमदत सदैव सुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची खोल. पांचवें स्थान. सिरेनेचो सिमांव जेजू खुरीस व्हरूंक आदार दिता. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. एकामेकाचो भार व्हरूंक आदार दियात, अशें करून तुमी क्रिस्ताची समूर्त पाळटल्यात. नियाळ. जेजूचे कोश्ट उणें करूंक सिरेनेचो सिमांव ताका खुरीस व्हरूंक आदार दिता. देवान आमकां एकमुळ्ळी जिवंक रचूंक ना, पूण आमकां एका कुटुंबांत जल्माक हाडल्यान समुदायाचे वांगडी जावंक भाग फावो केलें, समाजाची नागरिकांय जावंक संदी दिली, बावतिज्मा वरवीं पवित्र सोबेचे वांगडी केल्यात. म्हणटोच आमी एकामेकाच्या सांगातान आनी गरजे वेल्यार एकामेकाच्या आदाराक पावूंक वावरुया. मागणें. मोगाळा जेजू, आमी सगळीं एकामेकाच्या सांगातान आनी एकचारान जियेलोली तुका जाय, पूण जायते पावटी म्हज्या आपलेपणाक आनी गर्वाक लागून हांव दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक ना. आमच्या आपलेपणांतली भायर सरून दुसऱ्यांच्या गरजांक आकांतांक पावूंक आनी सगल्यांक बागाक घेवन तुजो वावर फुडें व्हरूंक आमकां आदार दी. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठांय सा ओस्त्र्या सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. सवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुसता. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना, आमचे दोळे ओडून व्हरपाक ताका कसलीच सुंदराय ना. कोण ताची पर्वा करिना, मनशांनी ताका पोरो घातला. नियाळ. जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट खेंचून ताचें तोंड सगळेंच रोगतान भरलेलें, ताचें रूप सगळेंच विद्रूत जालें. हें पळोवन वेरोनिका काळजीदारपणान मुखार सरून जेजूचें मुखामळ पुसता आनी ताचें विद्रूत जाल्ल्या मुखामळाक नवें रूप दिता. मागणें. मोगाळा जेजू, कोणाचीच पर्वा करिनासतना वो लोक आपणाक कितें म्हणटलो तें पर्यान चिंतनासतना वेरोनिकान तुजें मुखामळ पुसलें आनी हे कोरणे वरवीं तुजें सगळें व्हड मोग दाखयलो. आमकां बरीं दिसतात, आमकां आवडटात, आमकां कसलो तरी आदाव मेळटा तसल्यांच मनशांक आमी सांगाता करता, आमी तांचो मोग करता. गरीब दुबळ्यांचो आनी समाजांत उणें मोल आसलेल्यांचो मोग करूंक आमकां अवघड लागता. आमी गरीब दुबळ्यांच्या आनी गरजेवंतांच्या रुपान तुका अणभवूंक आनी मोगान तांची सेवा करूंक तुजें तुजें दयाळ रूप तांकां जावंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्रां सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. सातवें स्थान. जेजू दुसरे पावट दोडणीर पडटा. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो सगलो संवसार. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. नियाळ. ते बारादीक क्रुसाचें वजन घेवन वाट चलोवंक सोंपें न्हय. जेजू ह्या खुर्साच्या बाराखाल दुसरे पावट दोडणीर पडटा. ताची कूड ओसोक जाल्ल्यान ताका उठूंक खूब त्रास जाता, तरी पूण धीर घेवन तो परतून उठ्ठा आनी फुडली वाट तांकता. मागणें. मोगाळा जेजू, आमचेर कश्ट येतात तेन्ना जायते पावटी आमी एकसुरी जाता, कोणाचोच आदार ना सो दिसता. असल्या वेळार आमी उत्सूक जाता, चिंतनाच्या भारान आनी भिरांतीन आमी सोकला पडटा. तुजीच देख घेवन आमी जिवितांत पडटा तेन्ना तुजेशी येवंक आनी तुजो धीर आदार आनी बुजवण घेवन फुडें सरूंक तुजें बळ आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निफार. लमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा उसऱ्या मदत सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिनी मुरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तुजी उमेद पृथ्वी सारकी तोरी हांवें तुका अपमान केलो देवा, बोगोस म्हाका सायबा. आठवें स्थान. जेरुजाल्याच्या ओस्तोर्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण स्वर्गाराज्यान भितर सरतली म्हूण नात, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करतात तींच स्वर्गाराज्यान भितर सरतली. नियाळ. जेजू इतलो कोश्टवता आसतना पुरयान आपलें कोश्ट दूख विसरता आनी आपल्याक सांगात दितल्या जेरुजाल्याच्या ओस्तोरयांक बुजवण दिता. हे पुरयान कोश्टाच्या वेळार एकामेकाक सांगात दिवंक तांकां देख दिता. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या वावरा जाग्यार, फामिलींत, समुदायांत वो समाजांत आमी एकामेकाक उतरांनी वाखाणटाव, पूण भितरल्यान आमी नाटकायेन बरोवन एकामेकाचेर जळटाव, एकामेकाच्यो वायट खबरो करता, फटकिरी आमची वागणूक जाता. तुका खरी भक्ती जाय, खरो मोग जाय. तुजो आमी एक आनी एकामेकाचो खरो मोग करूंक आमचीं उतरां पोलकी न्हय पूण बरव्याशाची आनी मोगाची जावंक आनी तुका मानता ते भाशेन आमी जिवंक आमकां तुजी कृपा फाव कर. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. दुमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. नवें स्थान. जेजू तिसरे पावटी दोडणीर शेवटता. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. बावडताचें जू सोडूं नाकात, सासणीक जिवीत सोडून घे, तर सोबार गोवाया मुखार तुवें बावडताचें उत्तम उच्चारण केलें तेन्ना हेंच जिवीत सोडूंक देवान तुका आपयला. नियाळ. जेजू बारादीक खुरीस व्हरतना ताचे कुडीचें बोल उणें जालें आनी तो जमनीर शेंवटलो. शिपायांनी ताचे चुरचुरे करूंक ना, पूण तो उठोसर ताका चापकाचो मार घालीत रावले. आमच्या मोगाक लागून जेजू परत उठलो. आमी जिवितान पडटा तेन्ना वो कोश्टाच्या वेळार आमचो भावात हालता धोलता कसो दिसता तेन्ना जेजू भाशेन आमी तातूंतली परतून उठूंक गरज. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या बावडताची आमी खोलायेन ओळख घेवन आमकां वायट करतल्यांक आमी काळजांत थावन भोगसूंक आनी आमी चुकता तेन्ना संदान संस्कारांत वांटो घेवन आमची पातकी जिवीत सोडून बापाचें भोगसणें अणभवूंक आनी ह्या संस्कारांतल्यान कृपेचो आदार घेवन नव्यान उठूंक आमकां तुजो आदार दी. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जठाय आसा वस्त्रामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सायबा. काकूत आमची कोर. धावें स्थान. जेजूचें आंगोस्त्र काडून ताका विंगळो करता. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू क्रिस्तान आमच्या सोम्यान कितल्या उदार काळजान आमचो मोग केलो तें तुमी बरीं वळखतात. तो क्रिस्त आसलो पूण आमचे मदें येता येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो. नियाल. शिपायांनी बोल्या जेजूचें आंगोस्त्र काडून घेवन ताचेर सुर्ती घाल्यो. जेजूक सोबे माजार विंगळेपणाची लोजेक घालो. जेजू देवाचो पूत जावनूय दुर्बलपणान जमलोलो आनी ल्हानविकायेन पूण मोगान बापान दिल्लें कार्य ताणें शेवट पर्यंत शार्ती पावयलें. मागणें. मोगाळा जेजू, आमी आमच्या संवसारीक गिरेस्तकायेची बडाय करून आमची कूड नेटोवंक मौजां मारून दुडवांचो विदवास करता. असलें मौजेचें जिवीत सोडून आमी गरजेवंतां सवें उदार जावंक तुजो आदार आमकां दी. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बरले सर्वेस्पो चटाय आसा उस्त्रामरे सदैव सदैव पूत जेजू. बागेंत मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. काकलूत आमची कोर सुमया. काकलूत आमची कोर. तुजी ओनो जानवाय तानासलोलो सागोर तोरी हांवें तुका अपमान केलो देवा, बोगोस म्हाका सायबा. इकरावें स्थान. जेजू खुर्सार खिल्लायता. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. कित्याक मनशाचो पूत आपुणूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताची सोडवणी पासत दिवंक आयला. नियाळ. जेजून आपल्या भौशीक जिवितांत जायते बरेपण शिंपडायलें, न्हयच उतरांची पोडगोटणी करून पूण आपल्या कोणांतल्यान हें बरेपण शिंपडायलें. पूण शेवटाक जेजूक निरोपराध्याचें मरण फावो जालें. ज्या हातांनी ताणें दुसऱ्यांक पेकोवणी दिली त्याच हाताचेर त्या निश्ठूर जुदेवांनी किलें मारलें. मागणें. मोगाळा जेजू, तुजो कसलोच गुन्यांव नासतना पर्यान तुवें हें निश्ठूर मरण भोगलें. मरणाचे निमाणे घडयेर पर्यान तुजी काकलूत आनी दया दाखोवन तुजे खुशीक आसलेल्यांक चोरांक तुवें बक्षिलो. जायते पावटी आमची चूक नासतना पुरयान गरजे भायर आमचेर दुसरीं बोगलाटां घालतात आनी आमकां वायट करतात तेन्ना तांकां भोगसूंक आमकां खूब अवघड लागता. तुजे भाशेन हें सगळें सोंसणीकायेन तुज्या मोगा पासत सोंसूंक आमकां बळ फावो कर. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पो जठाय सा वस्त्र मदत सदैव आनी सदैव पूत जेजू. बागेंती बरे देवाची माय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकलूत आमची कोट सुमया. काकलूत आमची कोर. बारावें स्थान. जेजू खुर्सार आपलो प्राण सोडटा. पोळणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. थोड्यो घडयो आमी दिमयेरूच सारया. उबी रावया. हांव बरो गवळी. बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ. मनशा कुलाच्या मोगाक लागून जेजू आपल्या जिवाचें बलिदान खुर्सार दिलें. केदो व्हड त्याग आनी साक्रिफीस जेजून केलो. आमचें सोवें हो जेजूचो व्हड मोग वळखूंक ताचो वावर आमी फुडें व्हरूंक गरज. मागणें. मोगाळा जेजू, एका बऱ्या गवळ्यान गवळ्यापुरी कसलोच स्वार्थ नासतना आपल्या शेळयांची राखण करूंक तुवें खुर्सार तुजो प्राण सोडलोय. आमी दोतोनीच्या भुरग्यांच्या भावार्थाची वाड करतना आमकां फावो जाल्ली जबाबदारी पूर्ण पाळूंक तुजो आदार आमकां दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पो जठाय सा वस्त्र मदत सदैव आनी सदैव पूत जेजू. बागेंती बरे देवाची माय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकलूत आमची कोर सुमया. काकलूत आमची कोर. तेरावें स्थान. जेजूची कूड ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरणीपाठ आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुजो पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. अस्तुरेर हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हटलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसांनी तिका आपणाची म्हूण घेतली. नियाळ. जेजू खुर्सार उमकळटना ताची आवय आनी ताचो मोगाचो शीस जुवांव खुर्सा मुळी उबी आसली. जेजून आपले आवयक एकसुरी सोडूंक ना पूण तिका मनशा कुलाची आवय करून दिली. जे परी मारिया जेजूच्या जल्मांत, जिवितांत आनी मरणांत सदांच ताच्या सांगाता आसली, तशीच ती आमच्या सांगाता आसा. सगल्या वेळार तिचो सांगात आमी अणभवया. मागणें. मोगाळा जेजू, तुज्या मरणा सुमयार तुज्या मोगाचे आवयचें अमोलीक दान तुवें आमकां केलें. तिचे सवें आमकां बाळगून दवर आनी तिचे मजतीन ह्या संवसारान भाग्यवंत जिवीत जिवंक आमकां शिकय. आमच्या बापा सुर्खेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालयेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निफार. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठांय आसा वस्त्र्या सदैव आनी सदैव पूत जेजू. बाकी मरे देवाचे माय, आमा पियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकिपितात. पोर्णिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलय म्हूण सगळो संवसार. हो पळय, हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारता. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करतीत, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो, तांचे बरोबर जेवतलो आनी तीं म्हजे बरोबर जेवतलीं. नियाळ. जेजू मरतोच ताका फोंडांत निकिपिलो. फोंडांत जिवीत ना, थंय सगळें सोंपता आनी माती जाता. पूण मातयेंत पुरून रावल्यार शिवाय नवें जिवीत उत्पन्न जायना म्हूण जेजूच्या मरणा वरवीं आमकां सिद्ध जाता. मागणें. मोगळा जेजू, आमच्या पातकांक लागून तुवें त्रास सोंसलेत. आमचेर येतल्या कोश्ट त्रासांच्या वेळार तुजो सांगात आमकां दी. हें तुजें त्यागीक जिवीत नियाळून आनी सगळ्या संकश्टांक मोगान फुडो करूंक आमकां तुजें बळ दी. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालयेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निफार. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोच ठांय आसा वस्त्र्या सदैव आनी सदैव पूत जेजू. बाकी मरे देवाचे माय, आमा पियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तुजो oprimit mo Sasnan zolto uso Toria Duka Okman kelo deva Bogos Makasaiba. मोगाला जेजू, आमच्या असक्तायांचेर नियाळ करून आनी तुजीच गोठाय घेवन तुज्या सांगाताक ही कोश्टाची खुर्साची वाट आमी ताकली. तुज्या सांगाता चलता चलता आमचो भार तुवें ल्हवू केलोय. तुजीच देख घेवन तुवें केलां तशें मोगान आनी सेवेच्या मनान आमी सगल्यांक वेंगोवंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तालीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निफाळ. नमान मरे, कृपेन बरयले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, वस्त्रा मदें सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. शेवटाक आमी गायन करुया I 5 page 118, हांव तुजो इबाडयो पूत. हांव तुजो इबाडयो पूत, म्हजी वाट पळयतासलोय, म्हजें पाप अनुपकार उपकार दयाळ काळजान विसरलोय. हांव तुजो इबाडयो पूत, म्हजी वाट पळयतासलोय, म्हजें पाप अनुपकार दयाळ काळजान विसरलोय. गोसांडून हांव वेचो ना, तुजी वेंग हांव सोडचो ना, तुजो मोग विसरचो ना, तुजो मोग विसरचो ना. गोसोडून हांव वेचो ना, तुजी वेंग हांव सोडचो ना, तुजो मोग विसरचो ना, तुजो मोग विसरचो ना. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन.